सर्गीचे व्हड तो वाटलो आमी जेवो काय ती जावया सर्गीचे व्हड तो वाटलो आमी जेवो काय ती जावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुशा भाव भयणीनो, आमचे मन आनी काळीज नितळ निर्मळ करुया. त्या खातीर आमची पातकां उळकून घेवन कालतिकायेन बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर्बुद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा, पातक्यांक तुजेशी पोर्तुचे खातीर भाग्योंत फ्रांसीस तुज्या गोवळ्याचें काळीज तुज्या मोगान तुवें भरलें आनी ताका उत्तम सुगुणांनी भोव करून विशेश सोशणिकायेन नेटयलोय. अशें ताणें सोमेस्त मनशांक आपली भाव भयण म्हूण लेखून आनी तांणी ताका आपलोच म्हूण ओळखूंक तुवें फावो केलें. तांचे सोसणिकायेची देख घेवन आमच्या भाव भयणीची सेवा करूंक आमची काळजां मोगान आनी मोयपासान आनी उर्बेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. हेब्रोआंक बरयलेले चिठी वेले वाचप. भाव भयणांनो, आतां आनी सदांकाल आपणा उदेशी कोण देवा सरशी वचूंक सोदतात तांकां जेजू तारोवन दिवंक शकता. कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनोती करूंक तो सासणांक जिवो आसा. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरपराधी, निश्कलंक, पातकी मनशां थावून कुशीन काडलेलो, स्वर्गा परस वयर उबारलेलो तो हेरा याज्ञिका परी न्हय. तेका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत पोरजेच्या पातकां खातीर दिसान दीस योद्न भेटोवपाची गरज ना. कारण हें तेणी आपणाचोच योद्न करून एकेच फावटीन केलें. सुमूर्तीन नेमलेले याज्ञीक सगळे ओस्कोत मनीस, पूण सुमूर्ती उपरांत आयला त्या सपुताचें उतर सासणांक संपूर्ण जातल्या पुताक नेमतात. आमी सांगलां तेतले हे चड म्हत्वाचें. असलो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो सर्गार भोव वर्त्या सोरेस्पराच्या श्वसणा उजव्याक बसला. तोच पवित्र इस्तानाचो मनशांनी न्हय पूण देवान बांदलेल्या खऱ्या तंबूचो मुनियारी. एका महायाज्ञिका दाना
आनी योद समोर पळोवंक नेमतात. देखून ह्या याज्ञिका लागीं कितेंय तरी समोर पळोवंक आसूंक जाय. आनी जेजू संवसारान आसलो जाल्यार तो याज्ञीक लेगून जावचो नासलो, कारण सुमूर्ती प्रमाणे दानां भेटोवंक दुसरे याज्ञीक आसले. हाची चाकरी सर्गीच्या वस्तूंची फकत एक चित्र आनी सावली. कित्याक मोइजेस तंबू ताणूंक वेतालो तेन्ना देवान तेका सांगलें, दोंगरार तुका दाखयल्लो त्या नमुन्या प्रमाणे सगलें कर. जितलो जेजू अदीक श्रेश्ठ कोराराचो मदीस, तितले अदीक श्रेश्ठ मुनियारपण तेका मेल्लें. कित्याक हो कोरार अदीक व्हडत्या बासावणेचेर इश्टापलोलो आसा. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. बापा, हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. सगलीं म्हणुया, बापा हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. योद आनी भेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केलाय. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. बापा हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. तुजे खोशयेक हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या गोरोंठांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग कोत्तां. बापा हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. सदांच तुजे प्रामाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सोरेस्परा. बापा हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. तुजी वाट पळोवनूच आसात तेंकां सगल्यांक तुजे सोबे मेलूंक आनंद आनी संतोश. तुज्या तारुणाक रावतात ती सगलीं अशें सदांच म्हणूंक पावूं. कितलो व्हडतो आमचो देव. बापा हांव येतां तुजी खोशी करूंक येतां. उद्गाराक उबी रावया. Sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण पर्जा लायलें. Sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe, sorbesporak zoe zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका मेळो. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दर्या लागीं गेलो आनी तांचे फाटल्यान गालिलेयाच्या लोकांची खेट जाली. त्या भायर जुदेवातान जेरुसालेमासून जॉर्दानाचे पेळे तोडी तावन आनी तिरोन सिदोन हांचे भोंवतणच्या लोकांची व्हड उरपोस तो करता तें आयकून ताचेशी आयली. तेन्ना जेजून लोकांची तांडी पळोवन तांणी आपणाक चिड्डिना जावंक आपणाक एक ओडे तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें.
तो साबार लोकांक बरो करीत देखून वायटाकारां आसुल्ली तितली ताका आत लावंक ताचेर पडटाली आनी मेले आत्मे ताका खंयसरूय पळना फुडें ताचे मुखार सोरपटून वेल मारताले आनी म्हणटाले तूं देवाचो पूत पूण आपणाक दाखोवन दिना जावंक तो कोरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां अजाप दिसोंक जाय पळोवन आनी आयकून की कितलो लोक म्हूण जेजू फाटल्यान धांवतालो आनी कोण कोण जेजूच्यो पाटलाव कोत्ता म्हणून न्हय, दुसरे हेर भुरग्यान कित्याक जेजूचें नांव गाजलेलें, जेजून जायतीं ओचोरयां विस्मितां केलेलीं, ओ लोक आपणाचें जिवीत कशें कितें आसा, दुयेंत आसा, सीक आसा, धांवतालो ताच्या फुड्यांत आनी तुमी आयकलां ताच्या आंगार पडटालो. कित्याक इतली केट जाताली आनी ताच्या आंगार पडून वो ताका हात लावून आपूण बरें जातलें म्हूण तांकां बावार्थ आसलो. असलो तो जेजू ओडून हाडटा सगल्यांक. आमकांय हो जेजू मेवला भाव भयणीनो आनी हो जेजू आमकांय ओडून हाडटा आपणाशी. देखून आमकां बावार्थ आसा जेजूचेर. आमी जेजूशी येता कित्याक आमकां तो गरजेचो. त्या लोकांक गोडे तितली ओळख नासली जेजूची, तो कोण कितें पळयतो, पूण तो विस्मितांक कोत्ता हें जाण आसलो. आमकां ओळख आसा. आमी जाणां जेजू आमचो देव आनी ह्या देवा भायर आमकां आनीक दुसरो देव ना, म्हणटकूच आमी ताचेशी वचोंक जाय. आनी एक अजाप आमकां दिसता की थिंगा सोड मेळे आत्मे बोल्लोले मनीस आसले आनी जेजू थंयसर आसा ते पळोवन तांणी बोब मारली. कितें म्हणोन हो खरोच देवाचो पूत. पूण तांणी कसो वळखलो तो पळयात तुमी. मेळो आत्मो बसलोलो मनीस कितेंय कोत्तलो आसलो, जेजूचेर आड लेगून उलयतलो आसलो. कित्याक ते आदीं आमी आयकता शुभ वर्तमानान मेळ्ळे आत्मे म्हणटाले तूं आमकां कित्याक त्रास दिवंक आयलाय. पूण हो हे मनीस आयच्या शुभ वर्तमानान हांवें आयकलां तांणी म्हटलें हो खरेंच देवाचो पूत. तर ह्या मनशा भाशेन आयज आमी आमचो बाबा जिवो गोट करुया आनी आमी म्हणुया जेजू खरेंच देवाचो पूत. आमी म्हणुया जेजू खरेंच आमचो देव. तेच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कोरवोताना बदल सोम्या आमची मोना मानता तसली कोरवोताना बदल सोम्या आमची मोना दिता तुका फुला बदल आमची शेतां मोळां उत्पन्न करच्या कोदीक फोळां मागता आमी तुजी बाळां भेटयता आमची दानां तेच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कोरवोताना बदल सोम्या आमची मोना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पळय सोबेच्या देवाक सरेस्पोर मानून.
सर्वेस्पर आमी तुका भेटयता तें आमचे सोडवणेचे बलिदान मानून घे आनी तुज्या पवित्र आत्म्यांक आमचेर धाड. भाग्योंत फ्रांसिसाच्या बोल्या आनी मोवाळ काळजान ताणें पेटयलो तो देवीक मोगाचो उजो आमच्याय काळजांनी पेटोसो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब सोबरोबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगात ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचाये तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उंचाये तुका जय जय. पापा करस तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच वरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे सागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन जुसे भाग्योन दर दुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया.
आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिकता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदर काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमचे. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमचे काकूत. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती शिलोच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या तरेचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या, भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या, जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवास्तान, ओरोण्यांतल्या सुक्या प्रार्थुया. सर्वेस्परा दोयाळ मोवाळ काळजाच्या बापा, आमी सिओलांत त्या सर्गींच्या अपोस्तोलां वरवीं भाग्योन फ्रांसिसाक पवित्रायेन तुवें वाडयलोय, ते पोरी आमकांय वाडय. ताचे मोवाळायेन बोलेपणान आनी सोंसणिकायेन बरोवन आमच्या पेलाची सेवा करूंक आनी एक दीस तुजे सासणाची मोहिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं, चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशां जिखून. जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं, चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशां जिखून.